नमस्कार, हांव राहुल नायक आणि हांव बोरयेच्यान. तर मेन म्हणल्यार आतां आमी पळयलें की एक आमदाराक सुद्दां वालोर ना. हे डिपार्टमेंटांतल्यान वालोर मेळना एक आमदाराक सुद्दां. जाल्यार बारीक लोकांची परिस्थिती कितें? तेका लागून प्रोटेस्ट पळयलो आमी आनी हितून जैतूय मेळ्ळें आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी सगळे एकठांय जाले आनी हेजेर जैतूय मेळ्ळें आसा. आतां हितून एकूच आसा की बाबा गोंयकारांक लावन काम करपी म्हणटा ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स एकूच पार्टी आसा आनी बाकीचे आतां सगळे आसा ते दिल्लीचे पार्टी हांकां दिल्लीचे पार्टीचेर चलता सगळे आनी दिल्लीकारांक लागून जगता. तर आतां बोरयेचें सांगपाक गेलें जाल्यार बोरये आतां रोड वायडनींग जावपाक लागल्या, घरा वचपाक लागले. हे लोकांक भंय पडलेलो आसा. हे कित्याक लागून? हे दिल्लीच्या पार्ट्यांक लागूनच. तर ऑप्शन एकच आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स, दुसरो ऑप्शन कांयच ना. तो लोकांक सांगता की सगळ्यांनी एकठांय जावचें आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साक सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. नमस्कार, नीला शिरोडकर, शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी. आज आमी हांगा विरेश बाबाक सपोर्टाक येयले आनी आमी आरजीपी गोंयची पार्टी म्हणून आनी आमी ते पार्टीचे मेंबर म्हणून इतले आमी प्रावड फील करता की आमकां बाकीच्या पार्टींनी जी कामां केल्या ती खंय तरी आमकां मना सारकी दिसना जाली म्हणून आमी आरजीपीन जॉयन जाली. आनी आमची जी तळमळ आसा गोंया खातीर ती ह्या आरजीपी पार्टींतल्यान आमकां खंय तरी गोंय साल्वार करपाची आस आमकां दिसता आनी आमी तेंच्या पावलार पावल दवरून हे गोंय साल्वार करपाक आमी फुडें सरले आसात. आनी आमच्या शिरोड्यान जाल्यार अशेंच ज्या जाग्यार खंय जर आमकां दिसतलें इल्लिगलिटीज चालू जाता आसा, खंय तरी शेवाळ्याचो आवाज आसा, आमी तुरंत आमची टीम थंय वयता, कितें शहानिशा करतात आनी ते इल्लिगल आसा ते सगळे पळयतात. आनी आमी आमचे ते शिरोडे गांव जो आसा तो म्हाका दिसता आमी आरजी शिरोडे टिमीन राखून दवरलेलो आसा. तसोच हांव गोंयभरच्या लोकांक असोच उलो मारता, कांयच भिवपाची गरज ना, कोणाक भिवपाची गरज ना. आरजी पार्टीन गेले जाल्यार तुमकां तेणे पयशे खाले अशें तरी नाच ना. पयशांचो तर खंयच हिशोब ना. हांगा आपल्याक जाय म्हणून हितून भितर येवपाचें, गोंय साल्वार करपाक येवपाचें. आनी सगळे तरणाटे भुरग्यांक उलो मारता आसतना सांगता की तुमी आरजीपी फॉलो करा. तुमी जर फुडें सरनात जाल्यार एटलिस्ट आरजी कितें करता, हे आमचे जे व्हिडियोज आसा, मनोज परब कितें सांगता, विरेश बोरकार कितें सांगता, विश्वेश बोरकार टिमीचे लिडर जे आसा फुडें व्हडले ते कितें सांगता हे तुमी यूट्यूबार वचून पळयात. आमची फेसबूक पेज आसा तेचेर वचून पळयात. तुमचे आमचे विचार जुळटले. जे कितें आमच्या मनान आसा ते आमचे लिडर्स हांगसर आरजीपीचे उलयतात हे तुमकां पडटलें आनी तुमी ऑटोमॅटिकली तुमच्या फॅमिलीक आनी हे ते सगळे फॅमिलीक फ्रेंड्सांक सांगून आरजीपीक जैतिवंत करपाक जाय येता त्या 2027. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार आमी ज्यो बायलो आसात आमच्यो गोंयच्यो, आमकां तर सगळ्यांक खबर आसा सकाळचे उठले की रात मेरेन आमच्या जी पर्स आसा ते पर्सींतले कितले पयशे सोंपतात आनी कितले पयशे आमकां मेळटात. हे 1,500 मेळटा गव्हर्मेंटाचो, तो आमकां कितले दीस पावता. आनी आमच्यो घरकार आसा, आमची जी फॅमिली आसा ती आमकां सगळ्यांक एक म्हयनो काडपाक कितले त्रास पडटात ते. तर आमकां ह्या सरकारान जर आमकां जर भिवन रावपाचें आसा आनी अशीच जर आमकां त्रासान जर जीवन आमचें व्यतीत करपाक आसा जाल्यार ते तुमचो विचार आसा. पण आमची आरजीपी पार्टी जी आसा ती बायलां खातीर खूब आवडटा. बायलांचे त्रास कितें आसा ते समजून घेता. आनी जर पॉलिटिकल पार्टीन वेगळे खंयच्याय पार्टीन जर आमकां जर त्रास करतात, पंचायतीन त्रास करतात, जर आमी सगळे आमचे डॉक्युमेंट्स लिगल आसून जर आमकां त्रास करतात, टायम काडटात, जाल्यार आमची वुमन विंग आसा आरजीपीची ती सदांच तुमकां मदत करपाक येतली. आमकां तुमी एकूच उलो मारात, आमी सदांच आसतली. आनी परत एक फावट विरेश बोरकाराचे जे जैत आसा आनी मनोज परब आनी फूल आरजी पार्टीचे जे मेंबर सद्याचे जे लोक आसात ते जैत फक्त आमचे पुरतेच ना, हे सगळे आमचे तुमचे फूल गोंयकारांचे ज्यांच्या मनान गोंयचो मोग आसा तितल्यांचे आयचे हे जैत आसा. आनी फक्त सांतांद्रेचेच न्ही तर आमचे हे जर ही जी क्रांती आसा ती गोंयभर आमी व्हरया आनी आमची गोंय साल्वार करया. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार. म्हजें नांव प्रेमानंद गावडे. हांव मडकय मतदारसंघांतल्यान रिप्रेजेंट करता. सांगपाचें म्हणल्यार आज गोंयान कितें चल्लां हें आज सगळे जमल्यात ते सगळे आज नीज गोंयकारांचें मूळ गोंयकारांचें हें रगत खंय तरी आयज हांगा जमलेलें आसा. आनी गोंयान जर रिजनल फोर्स म्हटलो जाल्यार एकूच पार्टी आसा जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आरजीपी पार्टी. आनी तातूंत एक आमचो लाडको आमदार सद्या एसेंब्लीन गेल्लो आसा. त्याच्या व्यतिरिक्त ज्यो रिजनल फोर्सीस आसा म्हटले जाल्यार जे गोवा फॉरवर्ड म्हणटा, जो फोर्टिंग आनी फोर्टिंगपणा जो दळदिरो गोंयचो म्हणटा तो सावथ गोंयाचो फातोर्डेचो आमदार जो विजय सरदेसाय आसा, हो फोर्टिंग आमदार
गोंयकारांची कोणाची जी भाशा सांगता तो एकदम फोटींग मनीस आसा. हेणी 16B अंडर जे गोंयकाराच्यो जमनी सगळे लुटलेले आसा. हेणी फॉर्मेलिनाची जी भाशा केल्ली आसा, गोंयचो जो माड आसा ताका कोकोनट ग्रास म्हणपाची भाशा केल्ली आसा. हो फोटींग आमदार, हेका कोणीच गोंयकारांनी बिलीव करपाक जायना. दुसरी म्हणल्यार जो रिजनल फोर्स आसा जो MGP, जी MGP म्हणजे डिफरंट नांवां, डिफरंट मनशांनी डिफरंट नांवां दिल्लीं आसा. खंयचे तरी फॅमिली राज्य म्हणटा, आनी कितें राज्य म्हणटा, आनी खंयची दुसरी पार्टी म्हणटा, अशी म्हणून जी धांवलेली आसा. ही फक्त आपले स्वार्थाक लागून राजकारण करता. आनी गोंयान असो रिजनल फोर्स ना. हांव मागता प्रत्येक गोंयकारा कडेन जो रिजनल फोर्स मानपाक जाय. आयचे घडयेक आमी मनोजाक जावं विरेशाक जुळ्ळे कित्याक? आमकां एक कानार बरो शब्द पडलो, बरे विचार पडले म्हणूनच आमी गोंयभरचे लोक जे भुरगे आसात ते मनोजाक जावं विरेशाक कनेक्ट जाले. आनी तेजे उपरांतूच प्रत्येकाक हांगा लिडरशीप घेवपाक अधिकार मेळ्ळो. हो मनोज बाबान आमकां अधिकार दिवपाक दिलो आनी उलोवपाक जावं बाकीचे इतर रायट्स कमिटी फॉर्म करपाक आमकां सगळ्यांक अधिकार दिलो. तेन्ना हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता, आतां आमचे जे लँड विशयी जे कमिटी काडटली ते कमिटीन तुमी सक्रीय जावन आपले विशय मांडात. तेन्नाच तुमचो गांव, तुमचो वाडो जावं आपलो गोंय आमी वाचोवपाक फुडें सरतले. नाल्यार हे लेमडे जे कोण आसात पळय पार्टी घेवन आपले स्वार्थ साधून आमकां गोंयकारांक सगळ्यांक काबार करतले. सो येणारे घडयेक एकूच सांगता, RGP इज द लास्ट होप फॉर गोंयकार. आनी 2027 आमी सगळ्या गोंयकारांक सांगतात तुमी RGPक निवडून हाडात आनी आपलो फुडार करून घेयात. देव बरें करूं.